Rene Barreto has been working hard over the last two decades to try and bring Goan spread across the globe onto one single platform. And we are happy to be part of the team that has made his dream come true. देवान आमच्या अंगान एक खेरीत गूण घातिल्लो आसा आनी तो म्हणल्यार मुसिकेचो. म्हज्या काळजांत संगीतान खंय तरी गौर केला आनी मनान सुख दिला. अख्ख्या संवसाराक आमचे गोंयकार वर्ल्ड गोवा डे सवयतात, पूण हो न्हू कोवीड 19 खातीर आमकां करूंक मेळोंक ना. ते खातीर वर्ल्ड गोवा डे टिमीन चिंतलें आमी एक व्हिडियो काडया म्हूण. बेंगलोरची डॉक्टर माया मॅस्करेनस आनी मेलबर्नचो बाब जोझफ अतवालेस आनी तीन चार कांतारां एकठांय घालीन खरेंच थोटाकलो आनी वजापलो. तांणी व्हडेशीं गावप्यांक आनी संगीतकारांक एक व्हर्च्युअल पालकार सांगाताक हाडून इतली मन बुलगायतली गोंयची मेडली संवसाराक दिली म्हूण इतलें सोंपें न्हय अशें करूंक. पोरबीं आनी दिनवासनी कॉंग्रेच्युलेशन्स एन्ड थँक्यू. स्टुडियो संदी मेवली देखून आमकां खूब दादोसण भोगता. लिपसिंग आनी कांताराचो आवाज बरोबर हाडूंक खूब दीस लागले. बरे उमेदीन आनी उर्बेन हें एडिटींग केलें. आमकां एकदम बरें दिसलें हो आमचो वार फळादीक जालो. म्हजे सांगाताक शेल्डन गोम्स होवूय खूब वावुरलो. ताणें पासून राती सारल्यो. बाब रेने बरेटोक तेंको दिवपाक 12 जाणां मदलें हो एकलेंच गोंयांत रावता. उरलेलीं वेगवेगळ्या देसान वर राज्यांत रावपी आमचींच गोंयकार भाव भयणां. भारत आनी पुर्तुगालाची क्रॉस कल्चरल इन्फ्लुअन्स फकत आमच्या गोंयांत दिसता. गोंयचें संगीत, नाच आनी परंपराक लागून आख्खो संवसार आमकां वळखता. हे मेडली वरवीं म्हाकाय गावपाक त्या पंगडान एक सोयेक मेळ्ळो आनी हांव आभारी म्हज्या पंगडाच्या लिडराक, म्हज्या मुखेल्याक बाय फ्लॉसी ग्रेशियस हाका. नामनेच्या संगीतकारां बरोबर गीत गावूंक भाग फावो जालें देखून म्हाका दादोसपण भोगता. जल्माचे गोंयचे मातेक आनी कोंकणी भाषेक गिरेस्त दवरपाक हो एक बारीक प्रयत्न खूब भांगराचो म्हत्वाचो जालो आनी फुडेंय जावचो अशें म्हाका दिसता. हातूंत वांटो घेवपाक म्हाका खूब खोशी भोगली. संवसारांत खंयचोय जागो आसूं, लोक खंयचोय जावं, संगीत सगळ्यांक एकठांय करता. म्हजी शाबासकी सगळ्या गावप्यांक आनी वाजयतल्यांक, तशेंच डॉक्टर माया मास्कारेनस, फ्लॉसी ग्रेशियस आनी मिस्टर पेरी आमच्या वांगडा हाताक हात दिवन वावुरली. दीस इज एन एक्सप्रेशन ऑफ अ गोवन सॉलिडॅरिटी. We try to spread joy through our roots in music. We pray that these bonds grow stronger and our Goan community goes from strength to strength as we go along. आमच्या सगळ्या तरणाट्या बाबा भयणी लागी हांव मागता की आमची माय भास शिकोंक या उलोवंक केन्नाच फाटी सरो नाका. आमी आमचें गोंय आनी गोंयकारपण सदांच सांबाळुया. आमच्या ह्या ग्लोबल गोवन्स व्हर्च्युअल कॉयराक बरे येस आनी फुडाराक जायतें जोयत म्हण.
आमकां सुमार अडेचशीं एंट्री आयल्यो. आमकां खुशालकाय भोगता हो तुमकां व्हिडियो दाखोवपाक आनी सांगपाक की आमची ग्लोबल गोवन अलायन्स एंड नेटवर्क फेसबूक पेज आनी ग्रूप आहा तांचो वचून उपकार मागता तुमी तुमचे कमेंट घालचे आनी आमचे फुडाराचे पळय प्रोजेक्ट आहात ते आमी थंयसर अनावंस करतले. सोजमाता तुमकां हो व्हिडियो मानतलो म्हूण आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. देव बरें करूं. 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 थँक्यू. विवा गो. मोगा सुदी.